बरीच आसूंक जाय. हांव पळय सगळें काम करता आनी आतां 11:30-12 म्हटल्यार रातचें शीत आसता म्हाज्या कडेन. तितून घालता उदक गरम ना जाल्यार थंड, मीठ घालता, सेंजा नमक, सादें सुदें न्ही, सेंजा नमक मीठ घालून तांबडे आनी काळे आसता ते कितें तर ते घालून हांव 11 12:30 पतंजलीचे ते पाकीट हाडटा मिठाचे. सगळे पतंजलीचेच वापरता. कितें तर तुमकां ताकत जाय आनी तुमकां अशक्तपणा कशें दिसता जाल्यार सदींच रातचें शीत तें भायर उडोवं नाका. कितें तितून गरम उदक घातलें जाल्यार तशेंच पिया सकाळीं उठून, नाजाल्यार मागीर थंड उदक घातलें जाल्यार एक खतखतो काडा बरें मीठ घालून. आमचे जाणटेले पेज जेवताले आनी कांय ना, च्या ना, बिस्कीट ना, कांय ना खायनासले. आनी केन्ना चुकून मागून चपाती, च्या आनी चपाती. बिस्कीट बी खावन शेतांनी जंगलान वचपाक जाता लाकडां बी कट करपाक. पेज जेवची पडली ना तांकां. तुमकां सांगता अशक्तपणा दिसलें, सामकें अशें नजो कशें जालें, चडूच भूक लागली जाल्यार असलें शिताचें उदक पिया. ताका म्हणटा शिताचें उदक.